सगळे पत्रकार भावांनो नमस्कार. आज हो प्रेस कॉन्फरन्स आपोवपाचो सगळे प्रेसांना आपोवपाचें एकूच कारण की 21, 22, 23 हे म्हयन्याच्या आमी युवा ते बार्देश ह्या फोरमाच्या अंडर टेनिस बॉल टुर्नामेंट अख्खे बार्देश एरियेत करता. हो फ्लडलायट क्रिकेट टुर्नामेंट आसा. तातूंत 12 टिमी आसा. 12 फ्रँचायझी ह्या 12 ओनरांनी घेतल्या विकत्यो. तांचे भितर 2 ग्रुप करतले. प्रत्येक ग्रुपान लीग मॅची जातल्यो. 5-5 ओव्हरीची एक मॅच अशी 6 टिमीचे भितर आनी दुसऱ्या ग्रुपान 6 टिमी आसतल्यो तांचे भितर लीग जातल्यो. हे अशे 2 दीस पयलीं जातले 21 आनी 22 तारखेर. 23 तारखेर सेमी फायनल्स कोण पावता. सेमी फायनल्स आनी फायनल्स ह्यो 3 गेमी 2 सेमी फायनल 1 फायनल ही 23 तारखेर जाता. हो टुर्नामेंट आसा पळय तो व्हेरी कलरफूल आसा. प्रायजीस बऱ्यो आसा आनी त्याच निमित्तान जे टुर्नामेंट क्रिकेट टुर्नामेंट आमी ऑर्गनायज करता ते हातून आमी जे म्हापशाचे भुरगे जे म्हापशान जल्मल्या ते प्लेयर जे रणजी ट्रॉफी खेळ्ळा. रणजी ट्रॉफी म्हणजे इट इज द हायेस्ट फॉर्म ऑफ क्रिकेट इन द कंट्री. इट इज फर्स्ट क्लास गेमी 4 दिसाची गेमी. जे म्हापशाचे भुरगे खेळ्ळा तांकां फेलिसिटेट करतले, तांकां रेकग्नेशन दितले. हो आमी असो ठरयला. आनी थोडे पर्सनॅलिटी जे म्हापशान आसा तांकांय फेलिसिटेट करपाचें ठरयलां ह्या निमित्तान. दुसरी गजाल म्हणल्यार 24 तारखेर आतांच 10वीची आनी 12वीची परीक्षेचो निकाल आयला. जे म्हापशाचे भुरग्यांक जे स्कुलां किंवा हायर सेकंडरी आसा म्हापशाक त्या भुरग्यांनी जे आपले परफॉर्मन्स केला जे 80% वयर म्हणजे 100 भुरगे 10वेचे आनी 100 भुरगे 12वेचे सगळे तिनूय स्ट्रिमांतले सायन्स, आर्ट्स, कॉमर्स हांकां फेलिसिटेट करतले. ते दिसा जे फेलिसिटेट करतले ते 24 तारखेचो दीस ठरयला आमी. तांकां सर्टिफिकेट दितले, एक कॅश अवॉर्ड दितले आनी ते दिसा आमी जे तांचे हे 10वी 12वी ही क्रुशियल वर्स आयुश्याची ते भुरग्यांक थोडे गायडन्स लागता. ते गायडन्सा खातीर आमी एक्स प्रिंसिपल सर गजानन मांद्रेकर हांकां आपयल्या. ते तांकां टॉक दितले रिगार्डींग ते कॅरियर म्हणजे फुडें कितें करूंक जाय भुरग्यांनी, कितें आसा, कसली ऑप्शन्स आसा, तांकां मातशें हो फायदो जातलो हे हेतून तांचो टॉकूय दवरला दिसा. हो प्रोग्राम खंय जातलो? 24 तारखेर फेलिसिटेशन प्रोग्राम जातलो सिरसाट हॉल म्हापशा जो सेंटराक आसा. सगळ्या लोकांक येवपाकूय बरें थंय जातलो. कितले भुरगे आसा? 100 आसात 10वेची आनी 100 12वेचे. 100 12वेचे म्हणजे तिनूय स्ट्रिमांतले सायन्स, आर्ट्स आनी कॉमर्स. बार्देस तालुका म्हापशाची हे फेलिसिटेट करतात जे भुरग्यांक 10वेचे आनी 12वेचे ते म्हापशाचे भुरगे. किती पर्सेंटेज बी दवरला? मग 100 भुरगे म्हणजे 80% कोण आयल्या 80% एंड अबाव तांचे कितें आहा इतलो एफर्ट घेतल्या. ते एफर्टाक तुवें तांकां रेकग्नेशन दिवंक जाय. रेकग्नेशन दिल्यार तांकां मातशें आनी खुशी जाता. दॅट वील हेल्प देम फुडें आनी बरें करपाचें. एक प्रोत्साहन कशें ह्या निमित्तान केलां.